देवी सातेरी आणि राष्ट्रोळी देवस्थानाक नमन करता। आयचो हो कार्यक्रम आमी घडोवन हाडपाचो हेतू असो आशिल्लो की आमी खूब दीस म्हळ्यार एक म्हयन्या पयलीं तारची भटान प्रोग्राम केल्लो महिलां खातीर आनी थंय महिला आमचो आमी ल्हानसो महिला मालिंगण ब्राह्मण देवस्थान महिला मंडळ असो एक ल्हानसो आमी ग्रूप तयार केलो। त्या ग्रुपाची रिक्वेस्ट आशिल्ली की आमी फुडें असो कितें तरी महिलां खातीर प्रोग्राम करचो। मागीर हो प्रोग्राम करतना पयलीं आमी चिंतिल्लें की आमी तारची भटान करचें। मागीर आमकां असो विचार आयलो की आमी तारची भाटापुरती मर्यादीत उरपाना, मदले भाट आनी तारची भाट सगळ्यांनी लोकांनी एकठांय येवन आमी कितें तरी करपाक जाय अशें आमकां दिसलें। म्हणून हो आयचो प्रोग्राम आमी घडोवन हाडलो। आज आमच्या माचयेर आसा आमचे एक्स सरपंच आनी कबड्डी जे फेमस आमचे गोंयचे कबड्डी प्लेयर विठ्ठल साळगांवकर सर, तांकां हांव आमच्या प्रोग्रामाक आयले म्हणून देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमची संविधान वळखता तांकां सोशल वर्कर पार्वती नागवेकर मॅडम, तांकां केन्नाय आपय ती येता आमच्या प्रोग्रामाक, तांकां हांव पयलीं म्हळ्यार देव बरें करूं म्हणटा। आमचे गांवचे देविदास नागवेकर सर, हांव पयलीं जाणगे म्हाजे बायक जाणगे आनी हांव बरें करून काय बरें तांकां येवकार करता। आमचे आयची ट्रेनर तिणी खूब कश्ट घेतिल्ले आसा। तुमकां आतां फक्त तुमी हांगा आसात तेच हे न्हू, तेणी खूब तयारी केल्ली आसा, सगळें मटेरियल हे ते मागीर कितें करपाचें कितें न्हू 8 दीस जाले ती तयारी करता। तांकां हांव पयलीं म्हळ्यार देव बरें करूं म्हणटा। आमची महिला मंडळांतली मेंबर काजोल नागवेकर मॅडम, तांकां हांव आयले म्हणून देव बरें करूं म्हणटा। उमा कोरगांवकर म्हाज्या चुलत भावाची बायल, तांकां हांव उपकार करता। आनी मेन म्हळ्यार तुमी सगळे लोक सगळीं बायलां हांगा आयले म्हणून तुमकां मना काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी येवकार म्हणटा। येवकार कित्याक म्हणटा कित्याक हो आमचो एक फर्स्ट प्रोग्राम कसो आनी अशेंच तुमचो जर तुमी जर आमकां सपोर्ट करता जाल्यार आमी अशेंच आमी बायलां खातीर प्रोग्राम करुया। आयचो प्रोग्रामाक म्हाका हांव विसरूंक जायना आमचो वाड्यावयलो सरपंच संदेश हडफडकर, तो आयज येवंक ना, ताका आपयलो म्हाजो फ्रेंड, तो आमचो फॅमिली रिलेशन आसा। ताणें म्हाका सांगलें तूं कर कपी प्रोग्राम, आपलो तुका फूल सपोर्ट आसा म्हणून। तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा। मागीर आमची मुन्नी आसा सगळवाडीकर, तिणें खुबश्या लोकांक सांगलें म्हणून हांव तिका देव बरें करूं म्हणटा। आयचो प्रोग्रामाचो मुख्य उद्देश असो आसा की आमी सगळ्या गांवांनी वचून महिलां खातीर फुडें काडपाक लागून अशे प्रोग्राम करता। म्हाजो एक मित्र आसा फोंड्याचो, ताणें अशें केक मेकींग लोकांक पळयतना दिसता की केक मेकींग म्हळ्यार एक ल्हानसो प्रोग्राम कसो, पूण म्हाजो एक मित्र आसा ताणें अशें जवळ जवळ 20-25 केक मेकींग वर्कशॉप केल्ले आसा आनी तातूंतल्यान तेणी अशे चार लेडीज आसा ती फुडें सरून आपलो तेंच्यांनी वेवसाय केल्लो आसा, आपले शॉप घातिल्ले आसा। तांचे आतां म्हणल्यार एक 4-5 लोक काम करता। सो हांगा येवन म्हाका दिसता की तुमी कितें तरी घेवचें इन्फॉर्मेशन आनी आपल्या घरा सुरू करचें। नॉट नेसेसरी की तुमकां शॉपार वचून करपाक जाय अशें कांय ना, घरा कडल्यान बसून। आनी दुसरें म्हणजे आतां स्विगी झोमॅटो हे ऑनलायन एप आयिल्ले आसा। हांव म्हणटा की पयलीं कितें आसलें, हॉटेल आसलें जाल्यार हॉटेल बिजनस करतालो, आतां तशें गरज ना। तुमी घरा आसा, घरा तुमी 1 वर सुद्दां तुमचो एप ओपन करता आनी तुमी समज दाळ आनी रायस करता आनी ते एप ओपन करून तो स्विगीचेर विकता जाल्यार सुद्दां तुमी हांव म्हणटा की दिसाक 1000 जोडूं येता, फक्त 2 वरां काम करून। कोणा कडेन गव्हर्मेंट जॉब सुद्दां करपाची गरज ना, कोणाक पांयां पडपाची सुद्दां गरज ना। सो अशें आमचें एक इंटेंशन आसा की बायलांनी कितें तरी करचें केक रिलेटेड, नाजाल्यार मेहंदी आनी कितें करचें आनी आपल्या फॅमिलीक आनी आपल्या भुरग्यांक फुडें काडचें असो आमचो इंटेंशन आसा। आतां आमी वेगळे वेगळे प्रोग्राम करूं सोदता मेहंदी खातीर। मागीर पार्वती मॅडम तांची चली आसा, बऱ्यापैकी आर्टिस्ट मेहंदी हे करता। मागीर लग्नाक आतां कितें आसा इव्हेंट्स जाता, म्हणजे इव्हेंट्सां म्हळ्यार डेस्टिनेशन वेडींग गोंयान खूब जाता। तर ती ताका तिजे चली आसा तांकां डायरेक्ट आपयता ते भितर मेहंदी क्लासीस, साडी कशी न्हेसप अशें हे करून अशें सुद्दां आमी प्रोग्राम करपाक शकता। तर तुमी आमकां सपोर्ट करता जाल्यार आमी हे सगळे प्रोग्राम करपाक शकता। आतां आयज आमचे एक्चुली प्रोग्रामाचे आमी हो आमचो ह्या म्हयन्यांतलो फाटल्या म्हयन्याचो 4थो प्रोग्राम, प्रत्येक आयतार करता। हे 8 दीस जाले की आतां आमी फुडल्या प्रोग्रामाची तयारी करता। सो आमचो एक्चुली उद्देश आशिल्लो की 25 बायलां येवची
पूण आतां म्हाका दिसता मोर दॅन 25 नांवां आयलीं सो म्हाका दिसता की हो प्रोग्राम आमचो सक्सेसफूल जाल्लो आसा. थँक्यू तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां कितें मदत जाय न्हू आमचे कडल्यान तुमच्या वाड्यार सपोज कितें करपाक जाय अशें कितें प्रोग्राम करून वयल्यान आमी करूंक शकता, तुमकां हेल्प करूंक शकता. आनी कितें तुमकां कितें इश्यूज आसा, कितें डिफिकल्ट जाल्यार आमकां केन्नाय कॉन्टेक्ट करचें, केन्नाय फोन करचें. सद्दां आमी फोन घेतले 12 एकाक कितें डिफिकल्ट जाता फोन करचें. आमी कितें तरी तुमकां हेल्प करपाक जायना सुद्दां आमी कितें तरी फोन करून तुमकां हेल्प करपाक ट्राय करता. इतलें म्हणून हांव 2 मिनटां सोंपयतां. कपिल कोरगांवकाराचे हांव इव्हन खूब कडेन पेपरां वाचता किंवा ते पॅम्पलेट बी आसता पेपरांनी बी खूब कडेन तो चस्माचे म्हण आनी कितें अशें तशें सगळें आसता. ऑफकोर्स काही इतकें बरें दिसलें कपिल कोरगांवकार किशोरान चलो इतके बरे एक्टिविटी इतके करता खूब आनंद आयज पास जाला. ह्यो बी कशें करता कितें ऑलमोस्ट तेंच्यानी लोक सांगला आसतलें आमकां तिची आयडिया ना. पूण जनरल अशें इव्हेंट करप, अशें लोकांक एकठांय करप, तेंच्योन कामां करून घेवप म्हणजे तांकां प्रोत्साहन दिवप. जनरली म्हाजी बायल जेन्ना हयात आसली त्यो हांव आमी हांगा फुगड्यो स्पर्धा केल्ली, आमी प्रोत्साहन इतकें दिलें तर भयंकर आमी तांकां उलयना आमी तांकां युनिफॉर्म म्हणजे ते सगळे ते पयस एकदा फुडें सरा फुडें सरा फुडें सरा हो सदांच म्हाजो इंटेन्शन आसता. आनी ह्या इंटेन्शनाचेर आयज पळोवंक शकता कोण म्हाज्या दारेर परत केन्ना धाडिना. नमस्कार, हांव कायसूच्यान पार्वती नागवेकर. हांव सोशल काम करता. जशें कपिल किशोर कोरगांवकर हे जे सोशल फिल्डान आसा तशेंच हांव सोशल फिल्डान आसा. आमी सगळ्यांनी अशें जे गांवांत कोण सोशल वर्क करता, जे बारीक बारीक लोकां पर्यंत तेंच्या घरा पर्यंत पावता, तेंचे प्रश्न कितें आहा ते जाणून घेता, अशा मनशाक आमी सपोर्ट करपाक जाय. पूण सपोर्ट कसो करचो, हांगा त्या मनशाक जागा दवरपाची. जर तुमची कितें डिफिकल्टी आहा, जर कितें आसा जाल्यार अशा मनशाचो कॉन्टेक्ट करपाचो. तांकां आमची ही डिफिकल्टी आनी तुमच्या कडल्यान आमकां फोन येवपाक जाय. तुमच्या कडल्यान जेन्ना पब्लिके कडल्यान आमकां फोन येतलो तेन्ना आमी धांवन येतली पळयात. तसो कपिल किशोर कोरगांवकर हे आयज जर तुमकां केकीचो हो जो प्रोग्राम आसा तो हाडला, तसो तेच्या पयलीं व्हडलो तेंच्यांनी आनी एक मारना फुड्यान पडटा न्ही तो एक प्रोग्राम तेंच्यांनी हाडला, कॅम्प डॉक्टर हेल्थ. दुसरो तेंच्यांनी एक हळदी कुंकू म्हणून केला आनी हो आयज तिसरो प्रोग्राम. सगळ्या प्रोग्रामाक म्हाका तेंचें इन्विटेशन आसा. काडून हांगा आयले, सगळें प्रेपरेशन करून हांगा बऱ्या भशेन सगळ्यांक शिकयलें, त्या खातीर हांव आभारी आसा. तशेंच मॅडम पार्वती नागवेकर तेंचे हांव आभार मानता. सुषमा बाणावलीकर मॅडम तुमचे हांव आभार मानता. काजल नागवेकर यांचे हांव आभार मानता. आनी उमा कोरगांवकर तेजे हांव आभार मानता. बरें, देव बरें करूं.